नमस्कार आणि पेज टर्नराच्या आयच्या एपिसोडात तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। आयच्या पुस्तकाचेर आमी उलोवपाची आसा ते घडये कोंकणीतले पयलेच पुस्तक आसपाक जाय। हेर भासांनी आमकां अशा तरेची पुस्तकां अशा तरेचे संदर्भ मेळटात, पूण कोंकणीत आयज मेरेन मेळूंक नाशिल्ले। आयचे जे पुस्तक आसा सुरवेची उतरां ते ज्यो प्रस्तावना एका लेखकान बरयल्यात ताजेर आसा आनी हे पुस्तक बरयलां कोंकणीतले ज्येश्ठ कवी माधवबाब बोरकार हांणी। माधवबाब तुमकां येवकार आयच्या आमच्या कार्यावळीत। खरें म्हळ्यार माधवबाबा बरोबर जेन्ना आमी पेज टर्नरान मुलाखत करतात तेन्ना तांच्या एखाद्या कवितेच्या पुस्तकाक घेवन आमी करपाक जाय आशिल्ली, पूण हें पुस्तक जेन्ना हांवें वाचपाक घेतलें तेन्ना हें पुस्तक कविते पेक्षा खंयच वेगळें किंवा कमी न्हय अशें म्हाका तरी दिसता। कारण हातूंत जे संदर्भ आयल्यात सगळे जे लेख आसात ते कविते विशीं आसा आनी एक वेगळ्या तरेची कविताच अशें हांव ह्या पुस्तकाक म्हणन। माधवबाब मुजरत तुमकां सुरवातेकूच विचारपाक जाय की ह्या पुस्तकाची कल्पना कोणाची आनी कशे तरेन हें पुस्तक निर्माण जालें? अन्वेषाबाई तुका सगळ्यात पयलीं देव बरें करूं म्हणटा की हे उलोवपाची म्हाका संद तुवें प्राप्त करून दिल्या। आतां हाजी कल्पना कशी म्हाका सुचली ताच्या पयलीं समीक्षा ह्या साहित्य प्रकारा कडेन हांव कसो आयलो हे संबंदी हांव थोडेशें सांगता एक प्रस्तावनेच्या रुपान। सगळ्यांत पयलो समीक्षा लेख तसो पळोवंक वचत जाल्यार हांवें पिपल्स हायस्कुलांत शिकतना बरयल्लो। हांव 8वेच्या वर्गांत आशिल्लो आनी तेन्ना मनोरमाचे गोंयांत तुज्या मोगा खातीर हो कविता संग्रह वाचलो आनी तो म्हाका इतलो आवडलो की म्हाका दिसलें हाजेर बरोवचें आनी हांवें ताजेर एक 3 काय 4 पानां बरयलीं आनी आमचें एक रेनबो म्हणून एक स्कूल मॅगझीन येतालें ताका हांवें दिलें। तर ताचें संपादन करी रमेश तवळकर हो आमचो टिचर, तो आयलो आनी म्हाका क्लासांतल्यान भायर वचून विचारलें हें तुवेंच बरयलां काय म्हणून। तर म्हळें हांवेंच बरयलां। बरें बरयलां तुवें। थंयच्यान ही थोडीशी सुरवात जाली। दुसरें म्हळ्यार म्हजो आनी शंकर रामाणी हांचो जो संबंद आयलो तातूंतल्यान कविते कडेन पळोवपाची एक नदर मेळ्ळी। कित्याक रामाणी हो फक्त निखटो कवी न्ही, तर कविते संबंदान खोलायेन विचार करपी बारीकसाणेन विचार करपी। म्हळ्यार हो शब्द असो कित्याक आयला, ही कविता चडटाली ती कशी सकयल आयल्या, कवितेंतलो कवितेंतली खंयची वळ ही येवंक जायनाशिल्ली ती आयल्या। अशो कितल्याश्या वेगवेगळ्या आंगाचेर विचार करी। हांव तेन्ना खरें म्हळ्यार 15-16 वर्सांचो, पूण कितें तरी म्हाका मेळत रावलें आनी त्याच बरोबर तांचे कडेन आशिल्ली समीक्षेची पुस्तकां ही तांणी म्हाका वाचपाक दिलीं। म्हाका कितें व्हडली समजली अशें हांव म्हणिना, पूण रामाणी म्हजे कडेन त्या संबंदात चर्चा करताले। तातूंतल्यान कविते कडेन पळोवपाची एक नदर आयली, एकूण साहित्या कडेन। कित्याक रामाणी फक्त कविता वचपी न्ही, कथा कादंबऱ्यो ललीत सगळे तरेचे, फक्त मराठीत न्ही बरें इंग्लीश पुर्तुगीज अशें वाचिल्लो मनीस। कॉलेजीन आसतना म्हणजे कॉलेज म्हळ्यार चड करून हांव MA जेन्ना पावलो तेन्ना म्हाका एक प्रोफेसर मेळ्ळो, डॉक्टर VN ढवळे, V.ना. ढवळे। V. ढवळे हे ऑक्सफर्ड युनिवर्सिटीत जे डॉक्टरेट घेवन आयिल्ले आनी तांचें वाचन म्हणजे जाका आमी प्रचंड वाचन म्हणटा पळय खऱ्या अर्थान, निखटो प्रचंड हो शब्द तांच्या बाबतींत हांव वापरिना खऱ्यांनीच। आनी ताणें आमकां 2 पेपर शिकयले, एक समीक्षेचो आनी एक शेक्सपियर। तर समीक्षा आज सांगपाचें म्हळ्यार कितें, ऑक्सफर्डाक आसतना F.R. लेविस, मागीर कार्ल पॉपर वा दुसरे जे आमी समीक्षा वाचताली जांची, तांची तांणी प्रत्यक्ष व्याख्यानां आयकल्लीं। I. रिचर्ड्स हो तांचो खाशेलो अभ्यासाचो विशय। हेलन गार्डनर जी कितल्याशा विशयांचेर ऑथॉरिटी म्हणटाले,
अशे तांचे सुपरवायझर आशिल्ले. ते वर्गात शिकयतना आमकां स्वतंत्रपणान विचार करपाक संद दिताले. म्हणजे पयलींची समिक्षा सामकी एरिस्टॉटल प्लेटो पासून ते सामके टी.एस. एलियट आनी हालींचे जे समिक्षक आसा तांच्या संबंदान तांचे उलोवप आसता. आनी म्हाका एक अशें दिसता की हांवें एक सुद्दां तांचें लेक्चर चुकोवना. खरें म्हळ्यार तो म्हजो काळ भयंकर धडपडीचो. शाळेंत शिकयतालो दनपारां आयलो की तिनाक परतून ताजी लेक्चरां केन्नाच चुकोवना. तातूंतल्यान समिक्षा कशी आसता कशे तरेन पळोवचें. शेक्सपियर घेतलें, शेक्सपियराचे साहित्या कडेन कशें पळोवंक जाय, शेक्सपियर कसो वाचचो हाची बरीचशी जाण तातूंतल्यान आयली. दुसरें म्हळ्यार म्हजे 2 जे पेपर आशिल्ले ते सौंदर्यशास्त्राचे आशिल्ले. सौंदर्यशास्त्र हे एका वटेन समिक्षा, दुसरे वटेन ती एक तत्वज्ञानाचो एक भाग म्हणजे ऑफ शूट अशें म्हणटात. सौंदर्यशास्त्र हे तत्वज्ञानांतल्यान आयलां. आनी तातूंत आमकां अशोक जोशी, प्रोफेसर अशोक जोशी शिकयता, सुंदर शिकयताले. आनी ताजे 2 भाग आशिल्ले त्या पेपरान. एक संगीताचें सौंदर्यशास्त्र आनी चित्रकलेचें सौंदर्यशास्त्र. आतां चित्रकलेच्या सौंदर्यशास्त्राक आमकां द.ग. गोडसे लेक्चर्स घेवन आयिल्ले आनी अशोक डॉक्टर रानडे हे आमकां संगीताचेर. हे वाचतना आयकतना एक वेगळो विचार आयलो की कशें समिक्षा आनी सौंदर्यशास्त्र, समिक्षा आनी तत्वज्ञान हे कशें लागीं येता. हातूंतल्यान एक म्हाका एक वेगळे एक वाट मेळिल्ले भशेन जाली. विशेशता डॉक्टर रानडे ताची शिकोवपाची पद्दत ही इतली सुंदर. त्या मनशाचो इंग्लिशीचेर प्रभुत्व, मराठीचेर प्रभुत्व, हिंदीचेर प्रभुत्व असो मनीस. मुखारी मुंबय हांव आसतना तांचे कडेन खूब असो संबंद आयलो. एक सांगपाचें म्हळ्यार प्रोफेसर रानडे आनी आमचो अना भांबरो हे सामके लागींचे इश्ट. तांची इश्टागत ही ह्या तत्वज्ञानाक लागून जाली. दुसरें हांवें हे म्हजें पुस्तक आसा तें डॉक्टर नरेश कवडी हाकाय ओपलां. डॉक्टर कवडी हांगा आमच्या चौगुले कॉलेजीन मराठी शिकयताले. अमेरिकेक बी शिकून बी आयिल्ले आनी तांचें वाचन आकांताचें आनी भयंकर बारीकसाणेन वाचपी. हांगाच आमचो व्हडलोसो संबंद आयलो ना, पूण मुंबय जेन्ना हांव रावतालो गोरेगांवांत सादारण ते लागींचशे ते रावी. ताका लागून केन्नाय तांचे कडेन बसून नवें पुस्तक ताजेर उलोवप, कितें बरें आसलें की मागीर ताजेर ते बरी चर्चा करी. बरकार हें बरें आसा, वाचून बघा तुमी, छान आहे. आनी मागीर आपल्याक कित्याक बरें दिसलें हाजेर खूब बरे तरेन चर्चा जाताली. ताजो म्हाका खूब उपयोग जालो. दुसरें म्हणटा तें हे सगळें बरोवप जें आसा तें कोणें तरी सांगलां म्हणून बरोवप जालां. म्हजें सगळें जें गद्य आसा न्ही तें कोणे तरी कोण तरी फाटीक लागला म्हणून जालां. कवितेक म्हाका कोणाची ती भितरलें पिंड कविता. आतां कविता आनी समिक्षा ही हातूंत हांव तसो व्हडलोसो फरक करिना. पूण कोण प्रस्तावना मागपाक आयलो त्या निमित्यान म्हळ्यार विचार करून म्हणजे म्हजो एक सदांच एक असो विचार आसा की तूं फक्त त्या कविता संग्रहा संबंधानूच विचार करिना, तर एकूण त्या कविता वाचतना तुका जे कांय विचार येता कविते संबंधान, जरी एक नवे कवीची कविता ती कशी आसता वा ती कशी आसूंक जाय, जें म्हाका दिसलें त्या निमित्यान मागीर थोडेशें आनीक वाचूंक जाता. म्हण हांव कोणी जाय आयलो ताका सांगता म्हाका फाल्यां दी ना तूं आनी कोणाक तरी सांग. म्हाका तशें हे वडे काडटात पळय न्ही वा चकऱ्यो काडटात तशें म्हाका तें जमना.
म्हाका वेळ लागता तुजी कविता वाचून वाचून विचार करून करून मागीर म्हाका जेन्ना दिसता की अशें आसा पळय म्हणजे कशें की नवे कवी भितर तुमकां कळटा की आडखळटा म्हणून आहा हो जे भुरगो ल्हान आसतना नित्योच चलूंक लागता तेन्ना तो आडखळटा पडटा परतो उबो जाता तशेंच नवे कवीचे बाबतींत जाता एकदां अशें जाता की ताका कितें सांगूंक जाय तें ताका सारकें व्यक्त करूंक येवंक जमुना अशें कितलेशींच उदाहरणां आसा तातूंतल्यान हांवें म्हणजे हें समिक्षा लेखनीत तशें जालें मदीं सुना प्रांतांत आप्रोस म्हणून एक बरयतालो 9 वर्सां साडे 9 वर्सां हांवें बरयलें नव्या कवींच्या कवितांचेर मागीर खूब मोठी खंत आसा की ह्या 9 वर्सांत जांचेर हांवें बरयलें तातूंतल्या कोणूच कवी म्हणून फुडें आयिल्लें दिसना एक पयलींच हांवें बरयलें ती ग्वादालूप डायसाच्या कवितेचेर पूण तेन्ना तें एक बरेंचशें ताजे भितर मॅच्युरिटी तेन्ना सुद्दां दिसप तें एकूच ताका हांव नवोदीत हांव तेन्नाय म्हणिनाशिल्लो पूण तिचेर म्हाका बरयलें बाकीच्या म्हाका एकलोय म्हाका दिसना बरें मोठ्या उमेदीन जर तांकां फोन करून सांगलो जाल्यार तांचो एक असो सूर हांव तुजे उपकार केले हांवें तुजे उपकार केले हें अशी ही जी वृत्ती आहा ती म्हाका दिसता की खंयच्याय कवीच्या वाडावळीक ही बरी न्हय एकदां म्हाका दिसता की म्हणजे 9 वर्सां फुकट गेली काय म्हणून एक दोन एक फायली व्हडल्यो जाल्ल्यो आहा ताज्यो पूण त्या निमित्तान म्हाका एक विचार करपाचो म्हणजे विचार करपाक वेळ मेळ्ळो एक संद मेळ्ळी म्हूण तेंच ताजें फलीत अशें हांव समजता आनी माधव बाब हें जें पुस्तक आसा तुमी जशें म्हळें की मनोहरराय सरदेसायाचेर तुमी तुमच्या शालेय वेळार पयलो लेख बरयलो आनी ह्या पुस्तकांतूय मनोहररायच्याच कवितांचेर पयलो लेख आसा आनी खुबशा समकालीन तुमच्या बरोबर जे लेखक बरयताले पुंडलीक बाब सारकेलो म्हणया किंवा बाकी बाबाच्या एका कवितेचेर हातून लेख आसा सो एका तरेन हांव पळयतना हें एक दिवप घेवप अशे तरेन पळयता आनी हें दिवप घेवप कितलें गरजेचें आनी कितलें कठीणूय बी की तुमी तुमच्याच समकालीन लेखकाच्या कवितांचेर बरयता सो कितलें हें गरजेचें आसता आनी कितलें हें कठीणूय बी आसता आतां हो बरो प्रश्न तुवें विचारलो तो हें बरोबर आनी तितलेंच कठीण कित्या खातीर जाणा की ते समकालीन कवी तुज्या बरोबरीचे आसा बरोबर आतां कोणाचो असेसमेंट करतना मोलावणी करतना एक काळ वचचो पडटा कित्याक खंयच्याय कवीची खंयच्याय लेखकाची हांव म्हणटा खंयच्याय कलावंताची एक ट्रॅजेक्टरी म्हूण आसता सामकें ती कविता कशी काळा प्रमाण बदलत गेली बरोबर आतां पळय ह्या संग्रहांत पुंडलिकाच्या कवितेचेर हांवें बरयलां बरोबर म्हज्या दृश्टीन आनी हांव अजुनूय म्हणटा की गा आमी राखणे हो संग्रह जो आसा तो लँडमार्क संग्रह कल्पना कर तो काळ पळोवचो आनी त्या कवीची पिराय पळोवची एक 22-23 वर्साच्या पिरायेचेर बरयल्ल्यो सगळ्यो कविता ह्या सगळ्या कवितेन तुका दावें उजवें करपाक मेळना म्हणजे आमी म्हणटात न्ही सामाजीक आशय सामाजीक आशय हो कितले तांकीन व्यक्त जावं येता बरोबर बरोबर सामकें हाची देख म्हळ्यार हो संग्रह सामकें आनी तातूंत कविता कवितेच्या स्वरुपात तो येवप जाल्यार कितें हालीं सामाजीक आशय म्हणून कित्याय कितें बरयतात तशें न्ही म्हजें म्हणणें अशें कवितेंत खंयचो शब्द वर्ज आसना आमी जाका गाळ म्हणटा ही सुद्दां कवितेन जर त्या रुपान आयली
ज्या ताकी नाही ताकी ती नाही. गाळ उरना. बरोबर सामकें. ती काही कवितेचे एक रूप येता. बरोबर. आता म्हाका सांग, तुकारामाच्या कवितेन कितले अशे अशिश्ट शब्द आसा हय. ते अशिश्ट न्हय. नाही, बरोबर. जे तरेन तुकाराम ते वापरता वापरता. ताका लागून ती एक वेगळ्याच पावंड्याचेर, कलात्मक पावंड्याचेर बरोबर. ती पावता. तशें पुंडलिकाचे ते कविता हम्म. अजुनूय हांव तो संग्रह हय. वाचतां. सामकें. दुसरो समकालीन कवी म्हणटा तो म्हजो रमेश. रमेशाचे कवितेचो हांव आतां विचार करता, म्हाका बरोवंक जाय. हा. म्हणजे हे रमेश बिळस्कार, आमचो प्रकाश प्रकाश पाळगांवकर, पाडगांवकर. बरोबर. ह्या दोगांयचे कवितेचे म्हाका हय. बरोवन हांवें ते सगळे तेजे संग्रह काडून हय. दवरल्या आनी ते क्रमान लावन दवरल्या. खंयच्याय जो अभ्यास करतना बरोबर. तो क्रमान करप हे म्हत्वाचें आसा. सामकें. सामकें. तर तांचेर म्हाका बरोवपाचें आसा. हय. आनी आमकां बेगीन वाचपाकूय मेळूं हय, तें. हय. कितें आसा, कांय गजाली अश्यो मदींच कितें तरी तिसरेंच काम येता. बरोबर. ताका लागून कांय हय. फाटीं उरता. हय. तर मजा म्हणजे कितें की वेळुस्कार हय. म्हजे दृश्टीन खरो वेळुस्कार हो मोर पाखात आसा. सामकें. कित्याक मोर पाखांतलो रमेश हो शब्दाच्या बाबतींत एकदम कॉन्शियस म्हणटा न्ही तसो. बरोबर. त्या सगळ्या तेज्या कवितांनी मोर पाखांतल्यान हय. खंयच आगळें उणें दिसना. बरोबर. ताजी जी अभिव्यक्ती ती अशी सामकी अशी तोंक आयिल्ली अशी सारकी. आनी निसर्गाची कितली वेगवेगळी रुपां ताच्या हातून दिसता. हय. फुडें ताजी कविता खूब बदलत गेली. हो वेगळो म्हणजे विशय विचार करपाक जाय त्या संबंदान. हय. म्हाका एक मजा कितें दिसता की आमचो प्रकाश पाळगांवकर अजुनूय म्हाका दिसता जी बुजवाडाची पावलां हो जो संग्रह जो आसा तो खरें म्हळ्यार ताजे कवितेचे नीज. खंयच्याय कवीचे एक नीज आसता, खंयच्याय कवीचें एक कितें म्हणटा तें ताजो एक स्वभाव ठरता सुरवातीच्या काळार आनी ताकाच मागीर फुडें फाटें फुट्टात. पूण तो मूळ तेंच उरता. पूण कांय लोकांच्या बाबतींत सूर ते बदलत गेल्ले दिसता आनी ते सूर ताजे मूळ प्रकृती कडेन जुळटा अशेंय ना. खुबदां म्हाका दिसता की हाज्या बाबतींत तशें जालां काय, पाडगांवकाराच्या बाबतींत तशें जालां काय, ताजो एक विचार करूंक जाय. वेळुस्काराची एक मुलाखत आमी घेतिल्ली, ताका जेन्ना अकादेमीचें प्रायज मेळ्ळें ती केन्नाय खंय तरी ताजो उपयोग करूंक जाय. ताचें थोडेंशें काम करपाची गरज आशिल्ली. आमी म्हणलें अरे आमी एक मुलाखत घेवन हें करुया. एक रेडिओ खातीर तिजे खंय मुलाखत घेवन दवरल्या. माधव मुद्दम एक प्रश्न विचारता की हांव जाणा तुमकां संगीत, कला, चित्रकला ह्यो गजाली कितल्यो आवडटात त्यो, आनी ह्या पुस्तकांत त्यो खूब भरभरून दिसतात. म्हणजे जंय जंय शक्य आसा तुमी ते संदर्भ वापरल्यात. खास करून परेश बाबाच्या कवितांचे प्रस्तावना जी बरयल्या. सो कला, चित्रकला म्हणया, संगीत म्हणया, हे एका लेखकाक कशें पूरक थारता आनी खास करून ह्या प्रस्तावनेच्या पुस्तकात कविता चड आसा म्हणटकर कवीक ते कशे तरेन पूरक थारता? म्हाका अशें दिसता की एका कवीक समज चित्राची जाण आसली, संगीताची जाण आसली, ती खंय तरी तुज्या कवितेक पूरक ठरता, कॉम्प्लिमेंटरी जाका आमी म्हणटात. आतां पळय एकदां कवितेत तुका सूर दिसता, कवितेत तुका चित्र दिसता, वा तूं संगीत आयकतना तुका थंय चित्र दिसता. सामकें बरोबर. किशोर आमोणकराचे खंयचे ख्याल तुमी तुजे यमन सारको हांव आयकतां तेन्ना म्हज्या दोळ्या मुखार एक वेगळें चित्र उबें जाता. म्हाका सदांच अशें दिसता की ते तुजे यमन आयकतना दिवाळेक आमी काळोख जाल्लो आसता आनी पणट्यो लायतात. त्या पणटेच्या उजवाडांत काळोख कसो दिसता तसो म्हाका तें सगळें संगीत दिसता. हांवें अशें पळयलां की
लक्ष्मण पै ताच्या चित्रांनी तुका कितल्याशा संगीत दिसता. बरोबर सामकें. ताची कितल्याशा चित्रांनी तुका अशे दर्याची ल्हारां आसा. बरोबर. आतां म्हाका सांग, दर्याच्या ल्हारांत तुका एक चित्रूय आसा आनी तुका एक स्वरूय तुका आयकूं येता. सामको रिदम आसा. ताजें एक म्हत्वाचें कारण कितें, पै हो स्वता संगीत शिकिल्लो. तो बऱ्यांतल्या बरी फ्लूट वाजयतालो, सतार वाजयतालो, दिलरुबा वाजयतालो. तें खंय तरी ताच्या चित्रांनी आयलां. म्हणजे तुजी जी सेन्सिबिलिटी, संवेदनशीलता जी आसा न्ही, ती अदीक तीख जाता एकदम. बरोबर. म्हाका ताका एक प्रश्न मुद्दम विचारता. तुमी म्हणजे कशे तरेन जाप दितले ते तुमचेर, की म्हाका ह्यो प्रस्तावना वाचतना खूब कडेन अशें दिसलें की कांय प्रस्तावना लांब आसात, कांय प्रस्तावना मोट्यो आसात, पण हांव पेजींचेर वचना. पण एक गजाल म्हाका खूब जाणवली की कांय कडेन तुमकां तो कवी आवडला किंवा कविता आवडला आनी तितल्याच तुमी म्हणजे तातूंत भितर रिगून म्हणटा तशी ती प्रस्तावना बरयल्या. सो खंयची अशी प्रस्तावना तुमी नांव घेवं नाकात, पण तुमकां अशें केन्नाय दिसलें की ही आपणे मना विरुद्ध बरयली आनी तातूंत मागीर मना विरुद्ध बरोवन सुद्दां तातूंत इतले संदर्भ आयले की त्या संदर्भाक लागून ती प्रस्तावना खूब सुंदर जाल्या, अशें केन्नाय घडलां? बरेच फावट जालें. जेन्ना म्हाका दिसता की ह्या नवे कवीक वा कोणाक दुखोवचो न्ही, पुणून त्या निमित्यान कविते संबंदान कांय मुद्दे मांडचे, ताका लागून ते तशें कांय प्रस्ताव न्ही ते आयला. तश्यो कांय प्रस्तावना आमी घेवंकूय बी ना, त्यो म्हाका म्हणजे अनहीत जावन बरयल्ल्यो अश्यो कांय आसात. त्यो प्रस्तावना हांवें आस्पाव ह्या पुस्तकान करूं ना. कित्याक आतां अजुनूय आमी तितले प्रगल्भ जावना. म्हणजे आमी कोणाक म्हणजे नवेच भुरग्यांनी म्हणजे जे आमी म्हणजे खूब वर्सां आनी तातूंतले कांय जाणांक मोठी व्हडली बक्षिसां मेळिल्ली तांकां सुद्दां सांगल्यार आवडना. एक तर तूं यू शूड ब्रुटली फ्रँक जावप हें एकदां आमकां परवडना. म्हणजे आमी अशें पळयलें की संबंदूच तोडून उडयता तुजे कडेन. आमी अजुनूय तितले मॅच्युअर जाले अशें म्हाका दिसना की दुसरो एक पॉयंट ऑफ व्यू, दुसऱ्याचे विचार आपल्या हाजे विरुद्ध आसत जाल्यार तो कसो घेवचो हें आमकां समजता. ताका लागून कांय प्रसंग म्हाका खबर आसा, पूण हांव कितें करता तीच संद घेता. एक समजा वायट कविता कित्याक वा ही कविता अशी कित्याक जावंक जाय आशिल्ली, अशी कित्याक जाल्या, हाजो विचार करपाची खूब गरज आसा. आनी मात भाव एक निमणो प्रश्न घेता. ह्या पुस्तकान तुमच्या स्वताच्या कवितेचेर 2 लेख आसा. स्वताची कविता मोजप, मापप, ताचेर समीक्षण करप कितले म्हणजे कितले शक्य आसा आनी ते कितले गरजेचे? म्हणजे स्वता कवीन आपलें आत्मपरीक्षण करप कितले गरजेचे? म्हाका दिसता ताची खूब गरज आसा. अजुनूय इतली वर्सां बरोवन आतां 68 पासून बरयता म्हणजे कितली 50 वर्सां जावन गेली, तर अजुनूय ती कविता म्हणजे हाताक लायल्या अशें म्हाका अजिबात दिसना. तुमचें व्हडपण म्हणपाचें. ते वाचतना म्हाका दिसता की बाबा हें अशें आसूंक जाय आशिल्लें, तशें आसूंक जाय आशिल्लें. तुजी सुद्दां कविता तुवें एक तिरायत कसो तुवें पळोवचें पडटा. तेन्ना तुका दिसता की अरे हें आपलें हांगा चुकलां, हांगा आपलें चुकलां. एकदां बरोवन जेन्ना तूं वता तेन्ना तुका दिसता की आपणें कितें तरी सुंदर बरयलां. तीच कविता तूं जेन्ना आनी कांय तेंपान वाचतना ना ही तितली बरी जावना. पूण म्हजें म्हणणें अशें की ते पिनून उडोवची न्ही, 2 वळी सुद्दां आयल्यो त्यो बरोवन दवरच्यो. अशें खूब फावट जालां. म्हाका अजुनूय दिसता की म्हजे कवितेक एकदां हांव ती आवळून हाडटा काय कितें, म्हणजे तिजो एखादी विस्तार जावं येतालो काय कितें. म्हाका दिसता केदोय व्हडलो कवी जर आसलो न्ही, ताजी एक खंय तरी एक उणेपण निमाणे पर्यंत आसता. बाकी भाव हें उदाहरण दिता. ते कितल्योश्योच कविता अश्यो आसा की तुका दिसता की अरे हांगा थांबूंक जाय आशिल्ली, फुडल्यो वळी ह्यो नाका आशिल्ल्यो. बाकी हाचें व्हडपण सांगता.
आम्ही अवंत रामायण एकदा केन्ना केन्ना वताले बसताले म्हणजे कविते संबंधी चर्चा जाता. एकदा बाकी भाग जाल्ले बाकी भाग तुजी अमकी अमकी कविता जी आसा. एक उदाहरण सावल्याचे नृत्य माझ्या चांदण्याच्या अंगणात हातूंत त्यो निमाण्यो वळी 2 आसात त्यो गरज आशिल्ल्यो ते नाका आशिल्ल्यो ना रे आपल्या लक्षांत आयलें ना म्हणलें ती अमके कडेन थांबूंक जाय आशिल्ली. अजुनूय म्हणटालो तो आपल्या कविता कितें थांबल्या ही समजना. हें समजप हें म्हत्वाचें. आनी म्हाका दिसता तुका जेन्ना हें समजता तेन्नाच तुजी कविता वाडत वता. बरोबर. हे सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन आत्मपरीक्षण सगळ्यात म्हत्वाचें. बरोबर. आनी हांव कितलेदा माधवबा म्हणजे तुमी आतांय बी जें म्हळें की सुचता तें बरोवन दवरात. हांवें कितले जाणांक हें सांगलां आनी हांव स्वताच्या आयुश्यांनी बी कितलेदा हें प्रॅक्टीस केलां आनी तेन्ना म्हाका परत परत याद जाता तुमी जें सांगतालें. आनी तें फक्त बरोवन दवरात न्ही, तें कांय काळा उपरांत जर तुमी परत वाचलें जाल्यार घडये ताची एक कविता जावंक शकता किंवा त्यो 2 वळीच कविता आसूंक शकता. माधव बाब खूब खूब देव बरें करूं हो संवाद आमच्या बरोबर सादिल्ल्या खातीर. आनी सोंपोवच्या पयलीं ह्या पुस्तकांतले कांय वळी जर तुमी आमकां वाचून दाखोवशात जाल्यार आमकां आवडटलें. म्हाका पुंडलीक नायकाचे जे संग्रह ताचे संबंद बरे तातूंत एक 2-3 वळी वाचून दाखयता. म्हजो बांगर बैल ही कविता प्रथम पुरुशी. अशें जरी आसलें तरी तो बैल तळागाळांतल्यान भोवसाचे उत्परके हावेस व्यक्त करता. हे कवितेचें मुखावयलें पावल म्हळ्यार आमी कोण ही कविता. हांगा ती प्रथम पुरुशी वचनांतल्यान भोववचनांत येता. आमी कोण हाची जाप तुमकां काडूच दितलो अशें आमी म्हणचे नात, ती आमीच दितले. बरोबर. आनी ही कविता आमी कितलेदा वापरल्या. म्हणजे तुमी जशें म्हळें की कितल्या वर्सां फाटले हे संदर्भ पूण तरी आयज कितले ते रेलेवंट आसात आनी आयजूय बी कितले ते आयच्या काळाक धरून आसात हें आमकां कळटा. आनी ती म्हाका दिसता कवीची एक जमेची बाजू. माधव बाब खूब खूब देव बरें करूं. हें पुस्तक वाचतना जो आमकां अणभव आयिल्लो तुमचे कडेन उलयतना तसोच आनी ताज्याय पेक्षा चड सुंदर एक काव्यात्मक अणभव आमकां ह्या आमच्या पुराय संवादांतल्यान मेळ्ळो. आनी आमच्या व्ह्युअर्सांकूय बी देव बरें करूं आमच्या खातीर आमच्या बरोबर जोडिल्ल्या खातीर. आनी पेज टर्नर पळयत रावात. अशेच एपिसोड घेवन आमी तुमच्या मुखार येतले. रिड्स एंड बुक्स आनी पलाश अग्नी स्टुडियोज फॉलो करत रावात आनी आमकां जो तुमी भरभरून मोग दितात तो असोच दीत रावात. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. तुकाय.